सगळ्याक मायबाबाचो येवकार। पयर 8 दीस जाले आमचो श्रीकांत भाऊ ताका आमी मेळपाक येयल्ले की तेज्या घराचो दरड कोसळून जो इन्सिडंट घडला त्या इन्सिडंट बद्दल ताका आमी विचारपूस करपाक येयल्ले। आनी आमी जे पद्दतीन आमी फाटले व्हिडियो सांगलेले आमी पंचायती सरपंचाक मेळटले म्हणून आमी सरपंचान सांगलेले आमकां आपूण बेगीन तें काम करून घेता। तेन्ना आतां आमी परत एकदां हांगसर आमी पळोवपाक येयले की बाबा हांगा कितें तेजें जें सांगलें त्या प्रमाणे कितें काम केलां काय ना तें, जाल्यार आमकां त्या बद्दल आमकां भाऊन कोण हांगसर येयल्ले जाल्यार कितें तेजी म्हायती आमकां दिवची। आतां म्हाजी हें पळयल्यार जवळ जवळ 15-20 दीस जाले। हें पडलो की दोंगर कोसळ्ळा तो कितें त्या दिसा चवथीचो दीस आनी त्या दिसा राती कडेन 2 मोठो पावस पडलो त्या दिसा आनी वयर डिपार्टमेंटान तुमची लायटीची वायर घालपाक चर मारलो। वयलो सपान दोंगर, तो दोंगर सगळें उदक थंय जिल्लें आनी म्हाज्या घराक फुटलें भायर आनी थंय भायर फुटोन सगळो लूट म्हाज्या घरा वयल्यान येयलो। आनी तेन्ना हांवें दुरीग बांदलो तेका सायडीक साबान, तो दुरंगा वयल्यान एक दोंगर कोसळ्ळो आनी दुरंगाचे वेळार दुरीग सगळो घरार पडलो। दुरीग तो घराचेर फाटल्यान सगळें पडलो, सगळें कोसळ्ळ्यान तो दुरीग बी सगळो मोडलो त्या टायमार। आनी अशें करून म्हाका सांगया त्या प्रमाणे हांवें सगळ्या कलेक्टर, PWD, पंचायत, आमचे गोविंद गावडे, आमचो मंत्री हेका आमदाराक तेका सगळ्यांक हांवें लेटर केली सगळे हेका। त्या प्रमाणे ते पंचायत बोडी येयली, तेणी पळयलें, तलाटी येयलो, सगळे येयले आनी कलेक्टराचे मनीस येयले आनी अशें करून सगळे पळोवन गेले, पत्रकार येयले, कंप्युटर येवन पळोवन गेले सगळे। आनी म्हाका परत तांणी पळोवन गेल्ले ते परत आज पर्यंत म्हाका कांय करूं ना, हेजेर कितें एक्शन घेवं ना। परत पावस सुरू जाला, म्हाका आतां भंय जाला घरां रावचो आनी हेजे वयल्यान लायटी जी मोठी लायन आसा ती झाडां येवन तेका तेकल्या आनी ती झाडां तर लवणयली, कोणच्यान माती सगळी खोल्ल्या आनी ती तर झाडां लवणयली जाल्यार म्हाजें सगळें घर म्हणटा चिड्डटलें जाणा। आनी तेन्ना कितें जायत म्हणून आमी घरां लोक जर लायटीचें पडलें जाल्यार म्हागे सगळें पत्र्यांचें घर पत्र वयल्यान जाणा आनी ताका शॉक येवन आमी कितेंय जावंक शकता। तेन्ना हेजेर सरकारान कोण अधिकारी जावं कोण पंचायत बोडी आनी कोण हेका लागता तेणें बेगीन एक्शन घेवची, इतलें म्हाजे कडेन सगळ्यां कडेन मागणी। आनी तेणी बरे भशेन हांव तांकां सांगता पांय पडटा, हांव म्हणजे एक गरीब मनीस आनी हें तर गव्हर्मेंटान बेगीन घेतलें जाल्यार हांव समाधान आसतलो, जाल्यार म्हाका दूग आहा ह्या घराक। आता जे आमच्या श्रीकांत भाऊन जे सांगला ती एकदम खरी सत्य परिस्थिती आसा, आमी पळयल्ली आसा। आनी फाटल्या फावटींनी आमच्या आजीचे जे पिरोड कस्टडी कमिटी हांगसर येवन पळोवन गेल्ली, तेंच्यांनी जे पंचायतीक रिक्वेस्ट केल्ले, आमचे आमदाराकूय रिक्वेस्ट केल्ले, नाल्यार जवळ जवळ आतां 1 म्हयनो जाय येवपा येयला, आजून हांगसर कांयच काम स्टार्ट जाल्लें ना। आनी ज्या प्रमाणे भाऊन सांगले त्या प्रमाणे पावसाचो परत एकदां सुरवात जाल्ली आसा आनी फाल्यां जर असो जर मोठो गडगडाचो पावस किंवा वारें जर येयलें जाल्यार ती झाडां पडपाची आनी तेजी मोठी लुकसाणी जावपाची शक्यता आसा। तेन्ना आयज अशें दिसून येता की हे सरकार जो आसा हे प्रशासन जेन्ना आसा न्ही हे खंय तरी लोकांची कामां करपाक खूब कमी पडटा। हे एक दोळे सामकें ताजें उदाहरण दिसता। आयज आमचो CM जो आसा मुख्यमंत्री सांगता की स्वयंपूर्ण गोंय, आज लोकांचे जी कितें ज्यो समस्या त्या आपण रोखड्याच्यो सोडटा, भिवपाची गरज ना। पूण जर आयची ही जी परिस्थिती जर पळयत न्ही
नाल्यार खरेंच आयज गोंयच्या लोकांक भिवपाची गरज आसा. जो प्रमोद सावंत आमचो मुख्यमंत्री सांगता भिवपाची गरज ना, पूण आयज खरी भिवपाची गरज आसा हें दिसता. कित्याक ज्या वेळार खंयची आपत्ती काळी येता नाल्यार सरकारा कडेन खंयची सुविधा ना आसता. पंचायतीक गेले नाल्यार ते म्हणटा आमचे कडेन काम करपाची तितलो फंड ना, हे ना ते ना, नाल्यार कशें काम जातलें. आयज सामान्य मनशाची कामां कोण करतलो? प्रशासन करिना तेन्ना हांव आजून हे पंचायत बॉडी तशेंच जो आमचो स्थानीक आमदार आसा जी हे एका आमचे इलेक्ट्रीक जे पावर मिनिस्टराकूय सांगता, PWDकूय सांगता हेजें काम बेगीचे बेगीन तुमी करपाक जाय, नाल्यार आमकां काहीतरी कठोर असो पावलां आमकां उखलची पडटली उखलची पडटली. आनी ज्या वेळार आमी ती पावलां उखलतले त्या वेळार ती डिपार्टमेंटां म्हणटले की ते आर्जीचे जे कार्यकर्ते आनी आमची बदनामी करता. आमकां कोणाची बदनामी करपाची ना, आमकां ते लोकांची जे कितें अडचण आसा ती टायमाचेर तेजी सॉल्व जाल्ली जाय आनी तुमी सॉल्व करतले अशी हांव अपेक्षा धरता आनी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा.